कित्याक दोनया पयस रावताय कित्याक लिपताय तूं उपोद्र्यांच्या वेळार म्हाका विसरनाकाय तुजो हात उबार देवा बाबड्याक विसरनाकाय कित्याक दोनया पयस रावताय कित्याक लिपताय तूं उपोद्र्यांच्या वेळार म्हाका विसरनाकाय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं मंगळवार भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुगदोरतेल्यांक बोगसणी दिवच्याक तुका बाबान धाडला सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर सरपोत बेदाक देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सगळेच बरा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या कुटुंबाक मोही पासान सांबाळ बऱ्या कोडण्यांनी आमची जीण सदां सुफोळ करूंक आमकां शिकय. ह्या संवसारांत तुजी बुजवण आमकां दी आनी सर्गेच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणान. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. जेरमियासाच्या दुस्मानांनी मुळे हे आत्तर जेरमियासाचेर आड एक नाटबूट सोडून काडुया. तो ना जाल्यार याज्ञीक समृद्धी विणें उरचो ना न्हय म्हूण जाणार बुद्धी विणें आनी प्रवादी सोबतां विणें उरचें ना. हेयात तो सांगता तें चीत दिवन पयलें आमी आयकुया आनी मागीर ताचेर बोगलांटां घालुया. सर्वेस्परा दोयेन म्हाका आयक म्हज्या दुस्मानान कितें म्हणटात तें आयक. बरें केलां तें वायटान परतून दिवचें कारण ते म्हाका एक फोन काडटात. तांचे पासत विनंती करूंक तुजी शिरोन तांचे वेळी निवारूंक हांव तुजे मुखार असो कसो उबो रावलो हाचो उगडास दवर. देवाचें उतर हें जाबाब तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा आनी एक फावट तुजे माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. चोरयां मांडलोल्या जाळांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो तुजे भायर म्हाका सोडून ना. सर्वेस्परा विस्वाशी देवा जाबाब तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. म्हजें गुंगुणटात तें म्हज्या कानार पडटा. सरभोंवती भिरांतीचो कळकळो सगळीं बराबर म्हजें सावता. म्हजो जीव काडून मांडण्यो येवजिता. जाबाब तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी
म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू जेरुसल्याक चडून वेतालो आनी 12 शिसांक कुशीन व्हरून ताणें सांगलें, आमी आतां जेरुसल्याक चडत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल याज्ञिकाच्या हातान घालतले. ताका मरणाचे फर्मोण ते मारतले आनी ताच्यो मस्कऱ्यो करून ताका जेरबोण मारून आनी खुर्सार खिल्लावून ताका अणपावण ते स्वाधीन करतले आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जातलो. तेन्ना जेबेदेवाच्या पुताची आवय ताचें चडशें आपणा पुताक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलेले भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हळें, तुका कितें जाय? तेणें म्हळें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राज्यान बसूंक लाय. जेसून परतीपाळ केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळो. हांव पियेतलों तें पात्रांतलें तुमच्यान पियोंक जाय? ताणीं म्हळें, वय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्या यो दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगां भावाचेर तिडले. पूण जेसून तांकां आपणा चडशें आपोवन हाडून अशें सांगलें, अणपावट्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत येरान आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगर येरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जेरेमियास आपल्या दुस्माना खातीर देवाक विनंती करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां सेवे चाकरीचे विशीं आनी आप बलिदाना विशीं शिकोवन दिता. दुस्माना खातीर मागूंक, सदांच सेवा चाकरी आनी आप बलिदान करूंक आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देव बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गेच्या बापा, तुज्या हातांतली आमी घेतल्यान ती देणी तुका आमी आतां भेटयता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्काल आनी हे भेटोवणी वरवीं आमकां आमच्या पातकांचे बानपासांतली सुटोय आनी तुज्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगूंक पावय. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत विदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सोय आमी दोमान दवरतल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी सयत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गोडचे बोतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडमणीचे पोरबे तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करार. Mawartaco por gotunya, Jesu mero, Jesu jivan sala, Jesu nowyan yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इस्तरपणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतल्या आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बाबा, ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवून जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवून धरून दुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बाबा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरगुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोरगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवांशान उतरयतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतान कडेन तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काय आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोबती आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोक मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
जिविताचे उदकावू पियोंगयोंचे तानेऱ्यारू जिविताचो उंडो खाऊंक येवचे बुखेऱ्यारू आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता आमचो आत्मो बुकेला तुका खाऊंक आवडेता. सटपूत भितरा आनी काकूत खरो देवा तूं समोक सगळे रुची आनी सगळ्या सगळ्याक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी सावन आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां उत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थना. देवा आमच्या दोयाळ बाबा ह्या पवित्र जेवणान अमोल जिविताची सुफोल पुन्हा तुवें आमकां घडोवन दवरल्याय. तिचे वरवीं सासणाचें तारण आमी जोडूंक पावो म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुज्यो दुखी माये मोगान बापाक ओपताय. जेसू बोरी आमकां माफी सोडून येताय. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. दुखेस काळीज तुजें सागरा बोरी जाला. तुज्या कोंथी दुखी शिमनाव थावना मापना. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. मगार भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव होतो. आमेन.